व्हडल्यो माडयो बिडयो दिसल्यो ना त्यो त्यो काबार जाले आमगे सोपल्यो आणि सुरिंग बी हाडिल्लो तुम्ही सुरिंग बी हाडले काबार जालो लोकल भायस Hi friends, good morning and welcome to my YouTube channel Anand Gun Goa. Today is fine Sunday morning and today is 8th of December 2024 and all road leads to Adarsh Gram Amone Kankhon where the Lokotsav 2024 is being held. This is their 24th year my friends. आज जो पळय आमी लोकोत्सव म्हणटा ते गांवगिऱ्या वाठारांतले जी कला आसा जी थंय जी कंदमुळां जी मेळटा आमकां जी औषधी वनस्पती मेळटा तांचें प्रदर्शन आसा. ह्या लोकोत्सव 2024 आस्वाद घेऊया. Local guys. Friends, there is also display of their homemade masala maybe items by these housewives or ladies. You can see here. There are various products like बारकेली काढून आम्ही पळयतात हांगा मिक्सांगो सगळ्यात आनी घरगुती आसा. आमी हांगा एक रूम पण पळयली सायरन पळयली तर अशे विविध प्रोडक्ट्स तांकां हांगा एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आनी हांगा सुरिंग तुमकां दिसता फुडें केळफळां दिसता तयार कितें हळद मिरसांगा पिठो मेळून दिसता आमकां कणगां मेळटा पळोवपाक. हे सगळे हांगा काणकोण हाका लागून फेमस आनी काणकोण हाका लागून फेमस कणगां म्हणा किंवा व्हडली सुरिंग म्हणा किंवा माडयो म्हणा मिरसांगो म्हणा तर असे वेगवेगळे प्रोडक्ट्स हांगा मांडपाचो तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा हांगा आनी ताजो ताणें पुरेपूर उपयोग केल्लो आसा हांगा पळोवपाक शकता. तर पळयता आमकां हांगा मोराची पिसां दिसली तर आमी तांकांच विचारुया ही कित्याक वापरली वता कशी खंय लायता ती ही मोराची पिसां तुमी कित्याक विकतात. ही जर तुमी म्हणटात की वंटीक जर अडकायली जाल्यार पाली बिली पयस वता असो समज आसा. खरेंच वताय आसूं आतां हे तुमी इतके आयटम पळय केल्यात न्ही घरगुती म्हणा कितें तर तूं सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान आयले काय तू एकटी आयला हे सगळें घेवन एकटी आयल्या काय सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान आयल्या तू तुम्ही एकटी आयल्या मागीर हांगा आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाले पण आयल्या व्हेरी गुड येस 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 येस. तर फ्रेंड्स हांगाच्या चारूय वटेन जर आमी नजर फिरयली न्ही तुमकां हांव दाखयता एक्झॅक्टली तर हांगा न्ही 1 2 3 4 5 6 7 8 लायनी हांगा लायल्या आनी एका लायनी कांय न्ही म्हटल्यार तरी 25 ते 50 स्टॉल्स आसा. असो हांगा व्यापार मांडपाक ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक किंवा इंडिविज्युअल हांगा प्लॅटफॉर्म उपलब्ध केल्लो आसा. ह्या आज लोकोत्सव आसा पळय 2024 तातूंत तांकां हो प्लॅटफॉर्म अवेलेबल जाल्लो आसा आनी ताजो ताणें पुरेपूर उपयोग करून घेतिल्लो आसा. तर अशीच हांगा एक टेबल आमकां दिसलें जातून आमकां भरगत म्हणजे चणे म्हणा किंवा लाडू म्हणा किंवा घरगुती सगळे आयटम आसा कणगां म्हणा
किंवा गंजन सुद्दां आसा पळय फ्रेंड्स, तेंडली म्हणा अशे घरगुती घरांत रोयिल्ले आयटम्स हांणी हाडल्या. तांकां विचारुया थोडेशें आमी कितें तरी विचारुया. तर म्हाका सांगात तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान आयल्या की तुमी इंडिव्हिज्युअल आयल्या? ना आम्ही सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान केलं. तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें नांव कितें सांगात? मल्लिका सेल्फ हेल्प ग्रुप आमोणे. आमोणे काणकोण. बरें आसा. आनी हांगा आतां तुमी 3 दीस जाले हांगा स्टॉल मांडलो? 3 दीस जाला. तुमकां हांगा फ्री दिलो हो प्लॅटफॉर्म काय पयशे बी घेतले भाडे? फ्री मेळ्ळो आनी ताजो तुमी उपयोग करून घेतलो. 3 दीस लोक आशिल्ले, भरगच लोक आशिल्ले 3 दीस. आज शेवटचो दीस म्हणून विचारता. आज शेवटच्या दिसाक चड आसलेले. आनी बाकी म्हणजे खपले न्ही तुमचो व्यापार थोडो खपलो न्ही? आज चड गिराक बी आज आमकां चडूच जाला. चड जालें. आनी काणकोण म्हणटा ते न्ही अशा व्यापाराक लागून फेमस आसा. मिरसांग म्हण किंवा कणगां म्हण. तर आनी दोडगी बिडगी दिसली, व्हडली माडयो बिडयो दिसल्यो ना अश्यो? त्यो काबार जाले आमगे सोंपल्यो. आनी सुरींग बी हाडिल्लो तुमी? सुरींग बी हाडले, काबार जालो. तर अशें तुमी वर्सान वर्स येता? आतां कितली वर्सां जाली तुमी पार्टिसिपेट जाता? आमगे पयलसान येता आमी हांगा. म्हणजे आतां हें तांचें 24वें वर्स. म्हणजे सुरवातीच्यान हांगा कितें ना कितें घेवन येताच हांगा पार्टिसिपेट जाता. तर ह्यो म्हायती आमच्या प्रेक्षकां पर्यंत पावतली. देव बरें करूं तुमकां. लोकोत्सव म्हणजे फक्त लोककलेचें प्रदर्शन अशें आसना. हांगा आमी पळोवपाक शकता थोडे नर्सरीवाले हांगा पार्टिसिपेट जाल्ले आसा, जे फूल झाडां म्हणा किंवा माड म्हणा, माडाची झाडां म्हणा, माडयो म्हणा, अशें बी हांगा पोपाळीची झाडां म्हणा अशें बी हांगा झाडां घेवन आयिल्ले आसा आनी ताची बी हांगा विक्री केली वता. तर असो हो लोकोत्सव जो हर प्रकारे तुमी फक्त हांगा येवपाक जाय, पळोवपाक जाय, कळ्ळें न्ही फ्रेंड्स? फ्रेंड्स तुमी पळया हांगा बारीक बारीक डेकोरेटीव प्लांट्स आसा, सुंदरूच मिनिएचर प्लांट्स, बारीक बारीक इल्लेशे च्याचे कपाचे सारक्या वाजान आसा. पळोवपाक शकता तुमी. तर बी सेल आसा हांगा पळोवपाक शकता तुमी. सुंदर अशें प्रदर्शन आनी विक्रीचो स्टॉल आसा हो. सर तुमी हांगा काणकोणचेच? नाही, साखळेसून. मी मॅनेजर समृद्धी नर्सरी परिये गोवा. अशें अशें अशें. तुमी वर्सान वर्स येता दिसता? हय येता. तरी आमकां सरानाच जागा दिली. अशें अशें. सो खूब बरें करतात तुमी. म्हणजे लोकांक हें तुमकां आयटम हांगा जात्रेक कशें येवन कितें व्हरतात पळय न्ही तशें व्हरपाक मेळटा. लोक एप्रिशिएट करता. नवीन स्टायलचे आमचे आयटम मेळटा सगळे. अशें अशें अशें. ओके. फुलां मेळटा, फळझाडां मेळटा, मेडिसिनल प्लांट मेळटा, अशें अशें. कमर्शियल प्लांट मेळटा, नाल्ल कवाथे बी. बरें बरें बरें. देव बरें करूं. लोकोत्सवाचो उत्साह आणि पार्टिसिपेशन जे आसा ते दर वर्साक वाडत चल्लें आसा. ह्या वर्साक कितें म्हणून खबर ना, पूण लोकांनी लोकोत्सवाक ज्या तरेन प्रतिसाद दिवपाक सुरवात केल्ली आसा. म्हाका दिसता सबंद बेळगांव पासून, रामनगर पासून, जोरडा हांगी पासून जे लोक आसा न्ही ती गाडी भरून लोक थिंगा येयल्ले. देव सांगताले की आमी 20 गाडी घेवन येयल्ले आसा, आमी 10 गाडी घेवन येयल्ले आसा. हे अशा तरेचे एक अत्यंत म्हणजे निष्प्रभ अशें आनी प्रेम एक विश्वास तो आसा ज्या लोकांनी आमचे दवरलो आसा. म्हाका ते मडगांवच्या सुटी काल म्हाका सांगताले की आमी मडगांवच्यान आमी 4 बसीस आयले. साखळीच्यान म्हाका 2 कितल्या भागांतल्यान कितल्यो बसी आयले त्या वेगळी म्हाका सगळे अशें पळयतालो आसा. अशें फुल्ल भरून बी आसा आनी वयर सुद्दां ते भरतले. तातूंत एक लक्षांत आयिल्लें आसा की आमी आज आमी हांगा जे जमिनी आसा जे आमचे म्हणजे कालची भाशणां आयकपाक, परची भाशणां आयकपाक तांचे कोण नाशिल्ले बरे आसतले. ताजे खातीर एक स्पश्ट हें आसलें म्हणजे आमी सगळें प्रेम कित्या खातीर घेता. म्हाका प्रेमामध्ये आपल्याकडे जी ताकद आसा ती खंयच्याच गजालीक ना हें म्हाकाय हांवें समजता आज. आनी त्याच व्यक्तीनुसार आदर्शवाद संघान तोच संकल्प दवरलो आसा न्ही. गांवचें गांवपण, गांवचें मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली ही आमची गांवची जी संस्कृती परंपरा जो भाव आसा तो भाव जगोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करतात.